सगळीं उबी रावया. São Francisco Xaviera मागणे. बागेवन फ्रांसीस शावेरा म्हणजे फाटल्यान म्हणचे व्हडल्यान बागेवन फ्रांसीस शावेरा देवाच्या भक्तिवंत सेवका बापान तुका ह्या जिवितान विशेष देण्यांनी बोल्लो आनी तुजें काळीज ताणें जेजूच्या मोगान पेटलोलें आकतें केलें. ह्या मोगान जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव जोरोवन मेलोय. ह्या तुज्या जिणेच्या समर्पणेचें इनाम कशें देवान तुका स्वर्गार मोहिमेवंत केलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या विचित्र देण्याचो उगडास करूंक आमकां व्हड संतोश भोगता आनी तुजे बरोबर आमी बापाक दिन वाचता. तुवें परगटलेलें भावार्थाचें देणें आमकांय फावो जालें. तर आमची काळजां त्या जेजूच्या मोगान आनी ताची ओळख दिवचे उर्बेन बोर म्हूण मागता. हो आमचो क्रिस्ती जिणेचो कायदो आमच्या जोणे केल्याच्या देसांत आमी कसो पाळचो तो आमकां दाखय आनी सगळें आमचें जिवीत जेजूचे शिकवणे प्रमाणे परजोडीत दिवो जायशें कर. आमच्यो हेरूय गरजो आनी आमचें काळजाचे ओत्रेक तुजे मुखार आमी घालता. हे वेळार रोगीच रावन आमच्यो गरजो बागेवन फ्रांसीस शावेराचे मजतीन देवा मुखार घालुया. आमकां गोंयांत आनी आमच्या भारतांत आनी परदेसांत अजुनूय कोवीड ही पिडा आसा. जायत्यांनी आपल्या पासत मागूंक लायला. परदेसांत सावन फोन करतात, मेसेजी धाडटात, माग म्हूण मागतात. मागुया, पिडेस्त आसात तांकां. अदीक करून कोरोनाचे पिडेन सांपडल्यात तांकां, जी पॉझिटीव जाल्यान तांकां नॅगेटीव कोर म्हूण मागुया. खंयच्याय धर्माचो तो मनीस जावं, खंयच्याय गांवचो, खंयच्याय जातीचो कातीचो, ताका भलायकी मेळोवंक मागुया. आमची गोंयचीं सोयरीं इश्टमित्रां परदेसांत आसात. तांचे पासत मागुया. हे ओत्रेक बापान मानतात असले जाल्यार तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाकाणटाव. आमेन. हे वेळार ह्या रेलिकेचो आशिर्वाद आमी जोणे केल्याचेर मागुया. खेरीत भाशेन न्हयच आमी हांगा हाजीर आसलेल्यांचेर पूण सगळीं जे मिसान भाग घेतात, जावं टीव्ही वरवीं जावं युट्यूबा वरवीं आनी जी कोण सगळीं परदेसांत आसात सगळ्यांचेर देवाचो आशिर्वाद मागुया. सर परवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर, सगळ्या आमच्या भाव भयणांचेर, गोश्च्यांचेर, इश्टा मित्रांचेर, परदेसांत आसलेल्यांचेर बागेवन फ्रांसीस शावेराचे मजतीन आशिर्वाद पडो. बसूया. परमेश्वराच वचोवयता ताचे सगळेंच मोगाचें.
परमेश्वराच वचलयता ताचे रात सगळेच मोगाचे परसोनानूच वर्सुर्गीचो आमचो देव आमचेर समेस्ताक लागीं आपयता आपणाचे बदी समयता परसोनानूच वर्सुर्गीचो आमचो देव आमचेर फाकोता समेस्ताक लागीं आपयता आपणाचे बदी समयता परमेश्वराच वचलयता ताचे रात सगळेच मोगाचे परमेश्वराच वचलयता ताचे रात सगळेच मोगाचे आयच्या नोवेनान आमी अद्दफोण ए ही हो वाडो मंडावळ करता ह्या सगळ्या वाड्यांतल्या लोकांक जावं हांगा आसलेल्यांक परदेसान आसलेल्यांक पासत मागुया दिनवासता देवाक जॉन आनी विला फेर्नांडीस आनी कुटुंब सेलेस्टिना पिंटो आनी कुटुंब तेच भाशेन भलायकी पासत मागूंक लायला जॉसलीन आनी एलिटा कार्लितो आनी मॅरी नोरीन आनी पावलू मॅथ्यू आनी कातरिना जॉन आनी सेल्विना मारियो आनी आल्जिरा वेन्सेस्लो कांदीश आनी कुटुंब आनी आपलो वाडदीस समारंभता मेक कान्नेरो सगळ्यांचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद मागुया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं मोगाशा भाव भयणीनो वन कॅनॉट गिव वॉट वन डज नॉट हॅव अशें इंग्लिशींतल्यान म्हणलोलें आमी आयकलां जें मोचे लागीं आसा तेंच मोच्यान दुसऱ्यांक दिवंक जाता दुसऱ्यांक कुशालकाय वो संतोश वांटलो जाल्यार पयलो हांव संतोश बरीत आसूंक गरज हेच दिशेन आयच्या दुसऱ्या नोवेनाचो विशय जेजू दर्शना अनुभवांतल्यान मेळटा तो संतोश वाटून बाग्यो फ्रांसीस जालो जेजूचो गोवाय इनास दे लोयेलाच्या आदारान आनी मागण्यांतल्यान बाग्यो फ्रांसीस शावे जेजूचो खरो अनुभव घेवंक पावलो आनी उपरांत हो संतोश बरीत अनुभव ताणें दुसऱ्यांक वांटलो आयच्या दिसा बाग्यो फ्रांसीस शावेराची देख घेताना आयज पवित्र सभा आनी अदीक करून गोंयची पवित्र सभा आमच्या कातेद्रालाचे आस्कारिनीची एलेक्झांड्रियाचे बागयोन कातारिनीची दोबाची परब समोर ओपता तिका आनी बाग्योन फ्रांसीस शावेराक आमचे नमुने कशे घेताना आमी सदांच ह्या जेजू दर्शनाच्या खासगी अनुभवाक आशेव आनी तो मेळ्ळा तो संतोश दुसऱ्यांक वाटून जेजूचे खरे गोवाय जावं ह्या मिसा बलिदानांत मागुया आनी जायते फावटी आमकां इतले सोयेक मेवल्यात जेजूच्या अनुभवान वाडूंक पूण आमी तांचो बरो फायदो काडूंक ना वा आमी जेजूच्या अनुभवान वाडूंक आमचे प्रयत्न करूंक ना मागण्यान वेळ सारूंक ना ह्या नियर सगळ्या पातकांचें देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसोणें मागुया Samya
प्रार्थुया हे वेळार रोगीच रावन आमची इंतेसां बापाक उबारुया. सगळ्या ह्या वाड्यांतल्या लोकां पासत आनी आमचे पासत सगळ्यां पासत मागुया. बापा, उदेंतीच्या लोकांक जेजूची ओळख दिवंक बागेवन फ्रांसिस्काक तुवें धाडलय आनी ताचे वरवीं देसा देसाच्या लोकांक तुज्या पवित्र सभेन भितर घेतले. त्याच आमच्या मोगाळ सरवणदाराची ओळख आमच्याय काळाच्या मनशांक दिवचे ताणेन आमची काळजां लासूं आनी तांचेर भावाट दवरतल्या पवित्र सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन तुका आनी आमकां संतोश भोगूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जी आतां राजवत चलयता सासणाच्या सासणान. आमेन. जाणवाईच्या पुस्तकावेलें वाचप. प्रामाणीक मनशाचे आत्मे देवाच्या हातांत आसात आनी कसलेच दोग तांकां लागचे नात. पिशांच्या दोळ्या मुखार ती मेलोलीं दिसलीं. संवसार सांडून प्रामाणीक मनशांक गेलीं तें एक नोस्ट दिसलें. तांचें मन तांचो सत्यानास न्हय ही पिशीं समजलीं, पूण ती आपली शांत आसात. मनशा मुखार दोग सोंसले जाल्यारूय अमोर जिविताच्या बरवाशान बोल्ल्यांत तांचीं काळजां. थोडेंच दूख सोंसून खूब आशिर्वाद तांकां मेळटलो. देवान तांची परिक्षा केली आनी ती आपणाक मानवतात म्हूण ताका कळून आयलें. भांगर उज्यांत घालून तपासतात तशें देवान तांकां तपासलीं आनी होमाचें अर्पण कशीं तांकां मानून घेतलीं. देव तांकां भेट दिवंक येतालो त्या दिसा तीं सगळीं परजळीत जातलीं आनी उशेलांतल्या किट्टां पोरी तीं धांवतलीं. तीं राष्ट्राची न्हीद करतलीं आनी पोरसांचेर राजवट चलयतलीं आनी सर्वेस्पोर सासणांक तांचो राजा जातलो. तांचेर पातयतात तीं हें सोत सोतमानतलीं. ताका विस्वासी रावतात तीं ताचे सवें मोगान जियेतलीं, कित्याक ताणें विचून काडलोल्यांक कुरपा आनी काकलूत मेळटल्यो. देवाचें उतारें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. रोडण्या दुकानी ओंपतात तीं गायोना गावून कोत्तात लोवणी. सगळीं म्हणुया. रोडण्या दुकानी ओंपतात तीं गायोना गावून कोत्तात लोवणी. सियोनाच्या गुलामांक सर्वेस्पोरान पोतून हाडले तेन्ना आमकां पयलें तें सोंपणशें दिसलें. तेन्ना खुशालकायेन हांसलीं आमचीं तोंडां आनी आमच्या ओठांतलीं एक सारकीं सुटलीं गितां. जबाब. रोडण्या दुकानी ओंपतात तीं गायोना गावून कोत्तात लोवणी. अनभावाती लेगून म्हणूंक लागले, कसलीं कसलीं अजापां सर्वेस्पोरान तांचे खातीर केलीं नात. हय, व्हड व्हड अजापां सर्वेस्पोरान आमचे खातीर केलीं आनी आमचीं काळजां संतोशान मुरगोटलीं. जबाब. रोडण्या दुकानी ओंपतात तीं गायोना गावून कोत्तात लोवणी. जशे नेगेबांत उदकाचे लोट नव्यान व्हांवतात तशेंच आमच्या गुलामांक परतून हाड सर्वेस्पोरा.
रोडण्या दुकानी ओंपतात तीं गायोना गावून कोत्तात लोणी जबाब रोडण्या दुकानी ओंपतात तीं गायोना गावून कोत्तात लोणी वेता वेता दुका बोरी चल्ली हातांत घेवन ओंपचें बी येता येता गितां गावून आयलीं माथ्यार मारून कोणसाचे बोरे जबाब रोडण्या दुकानी ओंपतात तीं गायोना गावून कोत्तात लोणी उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. माथेबा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें कुडीचो जीव काडटात तांकां भियो नाका कित्याक ताच्यान ओतम्याचो जीव काडूंक जायना पूण ओतम्याचो आनी कुडीचो एकाच फराक हेमकोणान नाश करूंक तांक आसा ताका अदीक भियात. पयशांक 2 शेरकां विकतात न्हय तरी पूण तातले एकूय तुमच्या बापाक कळोन आसतना भुंय पडना. तितलेंच न्हय तुमचे तकलेचे केंस सगळे मेजलोले आसात म्हणटच तुमी भियो नाकात. शेरक्याच्या बिऱ्या परस तुमी अदीक व्हडती. देखून म्हजो पाटलावदार म्हूण कोणूय मनशा उजीर परगटीत जाल्यार तो म्हजो पाटलावदार म्हूण स्वर्गार आसता म्हज्या बापा उजीर हांवूय परगट्टलो. पूण मनशा उजीर म्हाका नाकारता तो स्वर्गार आसता त्या म्हज्या बापा उजीर हांवूय नाकारतलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबण्यानो आजच्या नोवेनाक आमी विशय घेतला जेजू दर्शनांत अनुभवांतल्यान मेळटा तो संतोष वांटून बागून फ्रांसीस जालो जेजूचो गोवाय. हाच्या सुरवातेच्या उतरांनी आमी आयकलां ही वोड वन कॅनॉट गीव वॉट वन डज नॉट हॅव. आपल्या लागीं ना तें ताच्यान दुसऱ्याक दिवपाक जायना. जेन्ना हाचो विशय आमकां सांगता संतोष वांटुया खुशालकाय वांटुया. जरी तर म्हजे भितर संतोष ही खुशालकाय तर ना नाल्यार म्हज्यान ती दुसऱ्याक दिवंक जायना. आनी हेंच आमी पळयता जायते फावटी थोडीं इतलीं दुखी आसतात की दुसऱ्याकूय ती आनीक दुकान घालतात. थोडीं इतलीं सुखान आसतात की दुसऱ्याकूय ती खुशाल करतात. बाबण्यानो संवसारीक खुशालकाय आहा आनी स्वर्गाची खुशालकाय आसा. जाल्यार बागून फ्रांसीस शावियर पयले सुवातेर संवसारीक खुशालकाय अनुभवंक सोदतालो. एक व्हड मनीस जावंक तो सोदतालो. जाणार जावंक तो सोदतालो. जायते शिकतालो युनिवर्सिटीन शिकतालो आनी हांगा तो संवसारीक खुशालकाय अनुभवंक सोदतालो. संतोष संवसारी संतोष संवसारी खुशालकाय. पूण आमी जाणा बागयोन इनासा वरवीं पवित्र पुस्तकांतलींच उतरां काडून हीं उतरां ताच्या काळजा मनान बोगोर बोगोर रिगोवंक लागलो. कित्याक उपकारत सरी तो तुवें आख्खो संवसार जोडलोय आनी तुजो आत्मो विबाडलोय जाल्यार कित्याक उपकारता एके वाटेन तो म्हणूंक सोदतालो. कित्याक उपकारता जरी तो संवसारांत व्हडलो मनीस जालोय पूण तुजो आत्मो विबाडलोय जाल्यार. आनी उतरां बोगोर बोगोर ताच्या कानार सारले उपरांत ही बोगोर बोगोर ताचें नियाळ केल्या उपरांत एके वाटेन एके भाशेचो अनुभव जेजूचो अनुभव बागून फ्रांसीस शावेराक जालो.
आनी ताणें चिंतलें आतां हांव संवसारी संतोश भोगचो ना पूण म्हज्या आत्म्याच्या संतोशाची खबर करतलो. हांव म्हजो आत्मो राखतलो आनी दुसऱ्यांचोय आत्मो राखतलो. आनी हे पासत पारिसाक जो शिकतालो सगळें सांडटा आनी तो यान्नीक जाला. यान्नीक जावन एक मिशनरी वेता थंयसर सगळ्यांचे आत्मे साल्वार करूंक तो भोंवता. वेता थंयसर बावतीज दिवन तांकां क्रिस्तांव करून तांचे आत्मे साल्वार करूंक तो वावुरता. कित्याक ताका आतां कळून येता की संवसारी खुशालकाय थोड्याच तेंपाची. आनी अशें करता आसतना ताका जायते कश्ट त्रास भोगचे पडटात. तेन्ना प्लेन आतां आमचे भाशेन आतां तशी नासली. व्हडल्यो बोटी त्यो कितलेच दीस लागताले, कितले म्हयने लागताले पावपाक. तुफान, भूक हें सगळें तो भोगता. पूण तरी पूण हें सगळें जेजूच्या मोगा पासून. कित्याक आतां तो जाणा हो संतोश आपल्याक मेळटलो, तो सासणाचो संतोश मेळटलो जेन्ना आपूण आपणाचो आनी दुसऱ्यांचो आत्मो साल्वार करता पळय. आयची सुरवातेच्या उतरान आमी आयकलां आयज पवित्र सभा उदी करून गोंयची पवित्र सभा अलेक्झांद्रियाची कातारीन हिचो उगडास करता. हिची परब समारंभ. आमकां कित्याक लागता काय आमच्या ओल्ड गोवा काथेड्रल आसा, बिस्पाची इग्रोज आसा. तिका बिस्पाची इग्रोज म्हणटात कित्याक क्रिसमसाक आनी थंयसर वेगवेगळ्या व्हडले समारंभ आहा तेन्ना बिस्प थंयसर मीस करता. थंयसर अशें ताचें घर जावंक जाय. त्या काथेड्रलाची पात्रोन सेंट कॅथरीन ऑफ अलेक्झांड्रिया. थंयसर तर आमी वचत त्या आल्ताराचेर तो नदर मारीत तिचें जिवीत आख्ख्या आल्ताराचेर घातलेलें आसा. गिरेस्त घराण्यांतली बागीन फाशी शेवेरा भाशेन ती गिरेस्त प्रिन्सेस पूण ओ क्रिस्ती हाल्ली. अशें आसतना जेन्ना ती 14 वर्सांची जाली तेन्ना ती जेजूच्या मोगान पडली. कोविड जाली, क्रिस्तांव जाली आनी जाणार हाल्ली ती, स्कॉलर हाल्ली ती. परत संवसारी मना प्रमाणे स्कॉलर जायते जाण हाल्ले. ते पासून पवित्र सभेची पासून शिकोवणी ती जायती जाणां हाल्ली 14 वर्सांचीच. आनी अशें आसतना जेन्ना ती क्रिस्तांव तेन्ना थंयसर एम्परर आसलो तो ओ क्रिस्ती आहलो तो तिचे कडेन डिबेट करूंक लायता. दुसरे फिलोसॉफर आहले तांकां तिचे कडेन डिबेट करपाक लायता. स्वता वाटेन कितें झुजचें पळय तें. आनी ती तेतून जैतिवंत जाता. आनी जर सगळे ऑपोजिशन आहले डिबेट करताले ते सगळे कोविड ती जातात तेय क्रिस्तांव जाता. ते जेजूच्या फाटल्यान धरता. हो राजा मॅक्सेन्सियूस एकदम रागाबरीत जाता आनी तांकां सगल्यांक जिवेशी मारूंक लायता. तिका जायते कोश्ट आनी पिडापीड दिता पूण ती मरना. कित्याक देव तिका राखता. आपल्या बोडव्यां वरवीं कांय वेगवेगळे तरेन देव तिका सांबाळटा. शेकी तिका गोमटी कातरून जिवेशी मारता. हाचे पयलें वाचप आमकां कितें सांगता काय पिश्यांच्या नदरे मुखार ती मेल्ली दिसली. होय कोणीय म्हणटलो ही 14 वर्सांची मागीर रोखडीच मेली. थोड्या वर्सांनी तिका मारली. कित्याक अशें करूंक जाय आसलें. संवसारान सुसेगाद जीव येतालें पूण ना. ती जेजूच्या मोगान अनुभवान वाडलेली आनी ते पासून ती जाणाली हो संवसाराचो संतोश थोड्याच दिसांचो पूण स्वर्गार आपूण सासणांक जी येतली आनी तिका आमी भाग्योत म्हणटा. पळय बाबड्यानो न्हंयच ती कातारीन न्हंयच भाग्योन फाटी शावेर अशे जायते भाग्योत आसात जाणी संवसारान जायते कोश्ट आटे विटे सोंसले पूण आतां ते स्वर्गार आसात. ती शांत आसात अशें आयचें पयलें वचप आमकां सांगता. आनी आयचें शुभ वर्तमान आमकां तेंच सांगता. कुडीचो जीव काडटात तांकां भियो नाकात कित्याक ताच्यान आत्म्याचो जीव काडूंक जायना पूण आत्म्याचो आनी कुडीचो एकाच फरक हेमकोणान नाश करूंक तांक आसा ताका अदीक भिया. मनीस कडेक आमकां मारीत ह्या संवसारांतले व्हडले दादागिरी करून पूण आत्म्याचें कितें काय ते आमचो आत्मो कबार करूंक शकतात ना. ताका भियात जाका आत्मो आनी कूड नाश करूंक तांक आसा. कोण तो देव. भियोन म्हणल्यार ताका भियोन पळोवचें ना. ताका मान दिवचो. ताच्या उतरा प्रमाणे चलचें. ताच्या आज्ञा प्रमाणे चलचें आनी तेन्ना तुका खरो संतोश आनी खरी खुशालकाय मेळटली. पळय भाबण्यानो अनुभवान तर आमी वाडटले हांव जेजूच्या अनुभवान जाल्यार कितें गरजेचें काय मागणें गरजेचें. मागण्यान थोडो वेळ सारूंक गरजेचो. आमी तर मागण्यान तर वेळ सारलो आमी फकत जेजू लागीं विचारचें आसा जेजू आयच्या दिसा आमी कितें करचें. खरो संतोश मेळूंक आमी कितें करचें. बाबण्यानो आमी जायते फावटी संवसारी वस्तूंनी संवसारी मनशांनी
संवसारी गिरेस्तकायेन संवसारी जाग्यांनी आमी खुशालकाय सोदता आनी हेच पासत आमची मागीर झगडीं आनी झुजां आमकां हो जागो जाय आमकां हो जागो पावना आमकां आनीक जाय त्या पासत शेजाऱ्याचेंय काडटा आनी घेता आनी मागीर आमची कोर्टान झगडीं आमकां गिरेस्तकाय जाय दुसऱ्याच्या पोटाचेर पांय धरून आमी गिरेस्त जाता पूण कितलो तेंप म्हणून गिरेस्तकाय खावंक पावतले काय कितलो तेंप म्हणून हांवें जाग्याचेर उरतलो काय जायत घडये म्हजे उपरांत म्हजी भुरगीं वो नातरां रावत पूण कितलो तेंप थोडेच दीस ती संवसारांतली खुशालकाय कितली आमी सोदूंक गेल्या ती थोड्याच दिसांची आनी हे पासत ह्या भाग्यवंतांनी सगळें अनुभवल्यान म्हटलें आत्मो साल्वार करूंक जाय जेजू कडेन आहा ती खरी शांती आसा हे बाबीणानो जेजूच आमकां खरी शांती दितलो ती शांत आसा पिशाच्या नदरे मुखार ती मेल्ली दिसली पूण शाण्याच्या नदरे मुखार ती शांत आसात ती सासनाक जिवी आसात बाबीणानो संवसारांत आमकां कोण बेखडायता संवसारांत आमकां कोण धमकायता ताका भिवपाची गरज ना पूण देवाक दिवन देवाक मान दिवन तर आमी जिवीत चाललें जाल्यार खरो संतोश आमकां मेळटलो हो हेचो विशय म्हणटा जेजू दर्शनाच्या अनुभवांतल्यान मेळटा तो संतोश वांटून म्हणटात जेन्ना हांव खुशाल जाता आनी खरी खुशालकाय तर म्हजे भितर आसा नाल्यार ही खुशालकाय दुसऱ्यांक म्हणटलो पूण हांव तर खुशाल ना नाल्यार आमीच पळयतले हांव एक खुशाल ना तो ना म्हजी भुरगीं म्हजो घोव म्हजी बायल खुशाल ना म्हजो शेजारी खुशाल ना अशें म्हाका दिसता कित्याक हांवूच खुशाल ना पूण म्हजे भितर तर खरी खुशालकाय आहा नाल्यार म्हज्या उतरांतल्यान म्हज्या खोन्यांतल्यान ही खुशालकाय हांव वाटीत रावता जशें पळय भागून फाटी शेवेरान केलें ताका ती थारावना थार जायना जालो आपणा भितर ही खुशालकाय आहा हो संतोश आहा आपूण आनी रावचो ना म्हज्या गांवांत आपूण वेतलो वेता थंयसर म्हणटात जायत्या गांवांनी जशें परी पवित्र पुस्तकान भाग्यवंत पावलो आहा तेच परी भागून फाटी शावियार जायत्या गांवांनी भोंवत रावलो फकत हो खरो संतोश वांटूंक हो अनुभव वांटूंक की जेजू खरी शांती दिता हे बाबीणानो आमकां दर एकल्याक ही कृपा बळ आनी आदार मागुया ह्या सगळ्या भाग्यवंतांची आमी देख घेवच्या हे सगळे भाग्यवंत देव न्हय दादे बावटी आमचेर बोगलान घालतात म्हणटात आमी तांकां देव केला ते देव न्हय देव एकूच पूण सगळे भाग्यवंत जावं भाग्यवंत फाटी शावियर जावं कातारीन जावं सगळे भाग्यवंत आमकां देवाशी वतात आमकां जेजूशी वतात जेजूशी ते आमकां बोट दाखयतात आनी ते आमकां सगळे सांगूंक सोदतात की खरो संतोश ह्या संवसारांत मेळना पूण जेजू कडेन मेळटा आनी जेजूच्या अनुभवान तो तूं वाडची आनी जरी तो जेजू तुजे भितर आसा तूं स्वत मानताय जाल्यार खरी शांती मेळटा बाबीणानो शांती भायर मेवची ना जरी तो शांती हांगा ना जरी तरी शांती भितर आहा नाल्यार जेजू भितर आहा जरी तो जेजू भितर आहा नाल्यार तुका खरो संतोश आसा आनी हो खरो संतोश तर हांगा काळजान आहा मनान आहा तो तुका भायल्यानूय दिसती पडटलो पूण जरी तर आमी फकत सगल्याकूच सोदूंक गेल्या आनी हांगा आहात ताका आमी विसरल्या नाल्यार हांव दुसऱ्याक वायटूच वांटतलो म्हणून कृपा बळ आनी आदार मागुया अदीक करून भाग्यवंत फाटी शावेराचे मजतीन आमच्याय काळजांनी हो आवंडो घाल म्हणून हो उजो पेटोय म्हणून कसलो जेजूच्या मोगाचो जेजूच्या अनुभवाचो थोड्या जाणांक तो अनुभव वेगवेगळे तरेन मेळटा कांय घडण्यां वरवीं मेळटा कांय मनशां वरवीं मेळटा हो आमी सोदून काडुया अदीक करून मागण्यांतल्यान जेजू तुजो अनुभव ह्यो एक्सपिरियन्स म्हाका दी ह्या अनुभवान अदीक अदीक वाडोवं आनी ह्यो संवसाराची आशा साणून स्वर्गाची आशा म्हज्या काळजान घाल हे वरवीं न्हयच म्हजी कूड पूण म्हजो आत्मो हांवें सांबाळ्ळो उबी रावया जेजूच्या अनुभवान तर वाडटली नाल्यार एकूच आमकां उपाय ते म्हणल्यार मागणे जावं सा हातयार जे आमकां जेजूच्या अनुभवान वाडूंक आदार दितले हे वेळार आमची थोडीशी मागणी देवा मुखार घालुया आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या भाग्यवंत जिविता वरवीं आपले पोरशेक जेजू दर्शनाचो अनुभव दिवंक आनी हे पिडे वेळार पोजेच्या काळजान बरवशाची कीट पेटोवंक बापा लागीं मागुया जेजूच्या नांवान बापा
हे मागणे करता उपकार. आमच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी आपल्या हाताखाल आसलोले पयशेच्या फायद्याक पडटात असले कायदे काडूंक तांकां पवित्र आत्म्याची कृपा मागुया. जेसूच्या नावान बापा, हे मागणे करता उपकार. आयज आमच्या कातेद्रालाचे आस्कारिणीची दोबाशीक परब समोर ओंपतना आमी सगळ्यांनी सदांच आमच्या क्रिस्ती तत्वांक तिरावून येवंक आमकां बेट्टोल्यांक लोचे नासतना जेजूचे गोवाय जावंक आमकां बापाचें बळ मागुया. जेसूच्या नावान बापा, हे मागणे करता उपकार. आयच्या नोवेनाची मांडावळ कोतात ओदोफोण ह्या वाड्यांतल्या सगळ्या समुदायांतल्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद पडल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जेसूच्या नावान बापा, हे मागणे करता उपकार. स्वर्गीच्या बापा, थोड्योश्यो गरजो आनी मागण्या आमी उबारल्यात. आमच्या काळजा मनान जायतें मागचें आसा. ओदीक करून आमच्या काळजान तुज्या मोगाचो उजो पेटय. तुज्या अनुभवान वाडूंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता. हें मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. कितें घालताय त्या ओंज्यान, कितें घालताय ते काशेन, याज्ञिक बाबाच्या हातान कितें वेदेर दवरताय. मसात मारी कर मोचे काळीजानी मोन, मोसो संतोषानी दूख सगळी म्हजी जीण घालता. मोसात मोनी कोण मोचे काळीजानी मोन, मोसो संतोषानी दूख सगळी म्हजी जीण घालता. म्हज्या भाव भयणान म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर परवेदाद देवा बापाक मानतात असलें जा म्हूण मागात. या तुझ्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पोय सुबेशा दावांक सोर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा, सोर मनशाच्या तारोका आमा मनशा पासत खुर्सार मरून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. खुर्सा वरवीं मेळटल्या नव्या जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक जल्मा हाडूंक बागेवन फ्रांसिस्कान माप मेजप नासतना आपलो जीव खर्चिलो. लागशिल्ल्या आनी पयशिल्ल्या आमच्या भावा भयणी बरोबर तुजेशी आमी पावच्याक उतरान तशें जिणेचे चालीन शुभ वर्तमानाक साक्षी दिवंक उदार काळजाची आमकां कर म्हूण मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन.
सर्वेस्प तुमचे सोवे आसूं तुमची सवे आसूं आमची काळजां उबारूया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सर काळी आनी सर थाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो मोगान आमी ताचें मरण समोरमता जिव्या भावाटान ताचें पुनर्जीवनपण परगट्टा तीर बरोवशान ताच्या मैमेवत येण्याक अत्रेकता देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान उंसर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय उंसर्गी तुका जय जय बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमची पासत समर्पणची तेच परीन जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलीं पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्यान सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वाडोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात भावार्थाचो गूट परगटुया जेसू मेलो जेसू जिवन जाला जेसू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो मी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सरवणाची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी तुजी कूड आनी रगत शेवटेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा आनी फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्याय बाबा भयणाची काकलूत कर तांकां आनी तुज्या इस्तागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती तिजो पोती भाग्यवन जुजे भाग्यवन धर्मदुतां आनी सर काली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्याची सुसंगता त्याची सुथाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासणाच्या सासना आमेन जेजू आनी खरो संतोष तर म्हज्या काळजान आसा नाल्यार तोच संतोष आनी तोच जेजू हांव दुसऱ्याक सोंपेपणी वांटलो तर हो संतोष हो जेजू म्हज्या काळजान आसा म्हूण सोत मानून देवाचे राज आमचे मदें येवं म्हूण बापा लागीं मागुया
आमचे बापा स्वर्गींच्या तुझे नाव पुबीज जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलेल्यांक शिक्षा, तशी आमची पातकां बगूस, आनी आमकां तळणेन पडोवंक दिनाका, वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्ताय आमकां दी सर्गींच्या सुखाक, आनी आमच्या सर्वण्णारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशेन अतिरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें धरून दुथांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल. तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तो जियेतान राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सव्य आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटले आमची काकलूत कर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. शेलीच्या जेवणाका पयलीं आनी ती सगली आमी सुभागी. सुम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, बागेवन फ्रांसिस्काच्या काळजान पेटलोलो जेजूच्या आनी मनशाच्या मोगाचो उजो आमी घेतिल्ल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्याय काळजांनी पेटय. ताचे असले उर्बेवन धन परगटणार आनी वीर भक्त आमचे मदें उपजय, आनी आमी सगलीं अदीक व्हडा उदारपणान आमच्या आपोवण्यांक सोंपता तशें आमचें जिवीत मांडून विस्वाशी वावराड्याक तुवें बासायल्लें तें इनाम जोडूंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. ह्या कोविडा पासत आमी शेवटाक कोम्याव दिता. आनी त्या पासत दोनी काम्याशेन एक एक यादनीक रावतलो. आमी जीं कोण लागीं आहान तीं पयलीं कोम्याव घेतलीं आनी एक एक किलीं भायर सोदतलीं. निमाणो आशिर्वाद दितले हांव, मागीर कोम्याव वांटतलो. म्हणजे सोमतेच तुमी बायल्यान वेचे. तुमी जाणान तशें आमी हे मीस टीव्हीचेर, युट्यूबाचेर, फेसबुकाचेर दाखयता. टीव्हीचेर आमकां मेळटा आतां सांजचे 6:30 वाजता आनी फाल्यां सकाळीं 8 वाजता. हे मीस फाल्यां 8 वाजता सकाळीं परतून तुमकां पळोवंक मेळटलें. तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं. मंडावळ केलोल्यांक देवान तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालूं. आमी जाणा आमकां सगल्यांक बसूंक मेळना त्या पासत आमकां एक एक समुदाय घालचे पडल्या. आतां तुमकां एकूच नव्यान मेवलां हांगा. मागीर डायरेक्ट तुमी फेस्ताक येतलीं. फेस्ताक तुमी तुमचीं नांवां दिवचीं. खंयच्या मिसाक येतात पळय तीं, त्या प्रमाणे आमच्यान बरे भाशेन मांडावळ भायल्यान करपाक जातली. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सव्य आसूं. आनी सर परवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात तरी शांतीन मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार.